कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वसप तवळ जुदेवानी पावलूचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जवयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपयजे म्हणून हुकूम दिली उपरांत पावलाक हाडन तांचे हुजीर ताणें उबो केलो तांचे मदें सादुसेव आनी फरिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण बरेंकन जाणा आसून पावलू सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळयान उलोवंक लागलो भवानो हांव एक परिजीव आनी परिजीवांच्या कुटुंबांत जल्मोन व्हड जाल्लो मेल्ल्यांच्या जिवनपणाचो आमकां भरवसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला ताणें अशें म्हणलेल्या फरा परिजीवां आनी सदुसेवां मदें वादविवाद उठलो आनी सभेच्या जम्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले कारण सदुसेव मेल्ल्यांचें जिवनपण देवदूत वा अत्मे आसात म्हूण सतमनूंक इन्कार करतले पूण परिजेव हें सगळें आसा म्हूण सतमनतले तवळ ओडयेक बोभाट जाली परिजेवांच्या पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना एक देवदूत वा अत्मो ताचे लागीं उलयला जवयेत अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतलो तें पळोवन पावलूक तें कांय पापसनो तीरकन उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो देखून सकला देवन वचून पावलाक आनी तांचे पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें उपरांतले रातीं सोमियान पावलूचे बोगलेक उबें रावन ताका सांगलें धैर्गे जशें जेरुजलेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमान ती तुवें म्हाका साक्ष दिजे देवाचें उतर हें बाळक जेजू तें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो बाळक जेजू विशांत तुमकां कितलें कळीत आसा म्हूण हांवें विचारलें जाल्यार खंडी जावन तुमी जाप दिवंक शकतात बाळक जेजू बेतलेमान जल्मलो ताचे उपरांत हेरोदीच्या बियान ताणें इजिप्ताक पळापळ घेतली थंय तो नजरेताक ती फाटी आयली आनी जेजू जेरुजलेम टेंपलांत 12 वर्सांचो आसतना तो सुकोन गेल्लो मागीर मेळ्ळो ताचे उपरांत आवय बापायक विदेय जावन जियेलो अशें जेजूच्या बाळपणा विशांत तुमकां खंडी जावन सांगूंक जाता पूण बाळक जेजूच्या देवासावा विशयान तुमकां कितलें कळीत आसा म्हूण विचारलें जाल्यार भौशा जायत्यांक कळीत ना तुमी आतां कितलीं वर्सां तावन बाळक जेजूचें नव्यान करतात बाळक जेजू विशयान तुमकां जेजू तुमी सांगलें विचारलें दिता आजापांक करता हें सगळें तुमकां कळीत आसा पूण बाळक जेजूचें देवासावं कशें सुरू जालें बाळक जेजूचें देवासावं दुसऱ्या सांतांक आसच्या देवासावं परीन सगी ती ही एक सगी आमी सांता लागीं मागले बरीच बाळक जेजू लागीं मागचें गी ताका आनी एका कितें फरक आसा गी
बाळक जेजूच्या देवा सांवाक काही महत्व असा की विशेष कितें हे सगळें विसरले जाल्यार भौशा तुमच्या लागीं जावप आसची ना. पूण हें समजोवचें गरज कित्याक जें कितें आमी आचरण करता जें कितें देवा सांवानी आचरण करता तें आमी समजून घेवन करचें पडटा. हें समजाचें जाल्यार एक गणीत ज्या घडये उल्लेख करूंक हांव आशेतां. जेगोस्लोवाकियाच्या प्रागा म्हणल्या त्या शहरांत आमची एक इगर्ज आसा, स्पॅनिश कार्मेलीत थंयसर आसले त्या इगर्जेंत. त्या इगर्जेक स्पेनाची रायकवन फॉलिक्स ह्या हिने बाळक जेजूची एक बरीशी इमाज इगर्जेक दान जावन दिल्ली आनी ती इमाज इगर्जेंत स्थापीत केल्या उपरांत जायतें बरेंपण जावंक सुरू जालें. जायत्यांक पिडागूळ जाली, जायत्यांक आसचे समस्या जिवितांत आसले ते पयस जावंक सुरू जाले. तांणी मागलें तांकां मेळ्ळें अशें चड आनी चड लोक थंयसर येवंक सुरू जालो. त्या वेळार थंयसर कोवेंत आसलें कार्मेलितांचें आनी थंयसर आसलो एक ब्रदर, ब्रदर सिरिल म्हणून. ताकाय मस्त आसक्त ह्या देवासांवाचेर आनी चड बाळक जेजू तेलो तो मागतालो. जायत्या ताच्या समस्यांक परिहारी मेळिल्ले. अशें दीस माशार जाता जाता आसतना थंयसर जायतीं झुजां जातालीं आनी ह्या झुजां वेळार एका झुजां वेळार कथोलिकांनी त्या परिसरांत आसल्या कथोलिकांनी गांव सोडून धांवचें पडलें, दुसऱ्या जाग्यांनी वचून रावचें पडलें. कोवेंतांत आसले याजक कार्मेलीत याजक ब्रदर पुरा थंय थांबन वचचें पडलें आनी वेच्या त्या आमसरान ब्रदर सिरिलान ती इमाज काडून इगर्जेच्या सक्रिस्तींत म्हळ्यार ती घाली. सात वर्सां उतरलीं, सात वर्सां हीं झुजां जावनूच आतां आसतालीं, पाटयां येवचे बरी नातुल्लें आनी सात वर्सां जाताना हें झुजू सोंपलें आनी त्या दाळ ब्रदर आसुल्लो सिरिल आतां तो बाप याजक जाल्लो आनी तशें सात वर्सां उपरांत पाटी त्याच इगर्जेक आयलो. थंयसर कोवेंत आसलें, कोवेंतांत तो आसुल्लो आनी त्या कोवेंतांत ताणें पळयलें थंयसर आसच्या याजका मदें कित्याक की जिवीत बरें कन्न वसाना, एकामेका मनस्ताप जाता, एकामेका अडखळ, एकामेका लडाई, एकामेका उलोवणें, एकामेका आनी कितें जावन थोडे सोडून वेतात अशें सभार अडखळ एका मेरेन घेवन येताल्यो. त्या कोवेंतान कित्याक की जिवीत ना म्हणलें बरी ताका भोगलें आनी निमाणें ताका उडास आयलो. एक इमाज आसली सात वर्सां पयलें आनी हांव ताच्या लागीं मागतालो आनी तो गेलो सोदलें. सोदतना ताका साकृष्णी आसली ती कोनशार आसली एक इमाज मेळ्ळी आनी ताणें ती परतून हाडली. परतून हाडून ती परतून प्रतिश्ठापीत करून परत तें देवासांव ताणें जिवाळ केलें. म्हाका चलो हें हांवें कित्याक सांगलें गे म्हळ्यार आमी बाळक जेजूचें देवासांव करता आसतना बाळक जेजू खंयच्याय एक सांता बरी न्हय. थोडे म्हणटात बाळक जेजू एक सांत म्हणून, बाळक जेजू सांत न्हय, सांत आंतोनी बरी आनी कितें हेर सांता बरी, बाळक जेजू सांत न्हय, बाळक जेजू तो जेजू. ताचें बाळपण आमी संभ्रमता, ताच्या बाळपणाक मान दिवन तें बाळपण संभ्रमता. हें जावन आसा देवासांव. एक गजाल ह्या देवासांवांत आमी उडासांव दवरूंक जाय. आमी म्हणचें आसा आमी देवाक सोदून वेता म्हणून आमी एका जाग्यार येता आनी एका जाग्याक बऱ्या जाग्याक पूण शेतांक वेता जावंक पुरो, इगर्जांक वेता जावंक पुरो अशें आमी देवाक सोदता म्हणटा. पूण आमी देवाक सोदचे परस चड दोरत्यान देव आमकां सोदता हें विचित्र दिसोंक पुरो. पूण तें सत. कित्याक देव आमकां सोदता? कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा परम आत्मो. परमात्मा म्हणटा परमात्मो, तो आत्मो परमात्मो आमचे थंय आसचो आत्मो, तो तासो वांटो. आमी सगळीं हांगा सरासांव ताच्याच स्वरुपायाची म्हळ्यार तासो आत्मो आमचे थंय आसा आनी तो आमचे थंय आसलो आत्मो तासो वांटो आनी त्या देखून परमात्मा जावन आसचो देव तासो आत्मो खंय आसा तो सोदून येता आनी ताचे थंय एकवटोन एक जावन जेवंक तो आशेता. कशी एक आवय आपली भुरगीं खंयसरी आसूं दी, संवसाराच्या खंयच्याय कोनशार आसूं दीत, पूण ती तांचो उडास काडटा. थोडे पटी भुरग्यांक उडास आसना जाल्यारय आवय ती सदांच उडास दवरता. तांचे बसत मागतात केदाळ एक पटी तांच्या लागीं उलय जाय, तांच्या लागीं तांचे सांगता रावो जाय, भुरग्यांनी आपणा सांगता रावो जाय म्हण ती आशेता. की तशेंच
देव आपणसो वांटो आमचे थंय आसा तो आपणा थंय रावंक अशें येता. आनी हेंच आमी नोवेनांत सुरवेचें वाक्य म्हणटा, मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावंसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. देखून हांवें म्हळें, देव आमकां चड मापान सोदता शिवाय आमी न्हय, आमचे प्राण चड देव आमकां सोदता. देखून म्हाका चलो, आमी हें बाळक जिजूचें देवासांव आचरण करता आसतना आमी समजूंक जाय, जेजू बाळक जेजू आमचे सांगात रावंक अशें येता. आनी हें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जो आमचो वांजेल अध्याय 17, त्या 17व्या अध्यायांत जेजू आमचे पसत मागता. आमी जायत्या लागीं विचारता, पाद्र्या लागीं, सिस्टरां लागीं, वा आमच्या मलगड्या लागीं विचारता, म्हज्या लागीं म्हज्या पसत माग, म्हाका अशें प्रॉब्लम आसा, अशें प्रॉब्लम आसा, तूं माग, सगळ्या लागीं आमी मागोंक विचारता. पूण सांजो म्हणटा जेजू क्रिस्तसो तुमचे पसत मागता. आनी कितें जाय, जेजू क्रिस्तसो तुजे पसत मागता. कितें म्हूण मागता, दोन संगती जो हांव आमकां सांगता, जेजू क्रिस्त तुजे पसत आनी म्हजे पसत विनाती कन बापा लागीं मागता. पयल्यान पयलें जेजू मागता आमकां आपणें दाडलेल्यांक वायटां थावन राख म्हणून मागता. जेजून जायत्यांक दाडल्ले, शिस जावन ताची शुभवार्ता परगट करूंक दाडल्ले. आनी त्या दाडल्ल्यांक बेश्टें दाडन उगस रावंक ना, जेजू तांचे पसत मागतालो बापा लागीं. ताच्या की सडीत हांवें म्हणयेत जेजूसो तांचे सांगात आसलतालो. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, सांग पावलो गो फरिजेव आनी सदुसेव सांगात मेळोवन तांकां धरन, एरेस्ट करन, ताची झडती करन, ताका जिवेश मारूंक सोदताले. पूण पावलो न्हू ताची बुदवंत कांय वापरली आनी तो कसो की बाचावचलो. आनी निमाणें वाक्य आमी वाचलें थंयसर, स्वामी ताचे बगलेन रावो न्हू अशें म्हणोंक लागलो, धैर घे भिये नाका, धैर घे भिये नाका, हांव तुजे सांगात आसा. खंयसर जेजूचें हाजीरपण आसा गे थंयसर धैर आसा, खंयसर जेजू आसा म्हण तुमकां भक्ता गे थंयसर धैर आसा. आनी थंय जावन आसा पयल्ले देवा जेजू दिवचें एक भरवशेचें उतर, धैर घे भिये नाका. आनी हेंच मोरयेक सांगलें देवदूतान, भिये नाका मोरये, भिये नाका. आनी जायत्या प्रवाद्यांक जायत्या पत्रियार्कांक सांगलें हेंच उतर, हांव तुजे सांगात आसा, भिये नाका. जेजूचें हाजीरपण, देवाचें हाजीरपण खंयसर आसा थंयसर आमच्यान खंयच्याच रितीन खंयच्या सक्तेक भियोंक नजो म्हणून सांग पावलो सांगता. तो म्हणटा कोणें आमकां जेजूच्या मोगांतावन पयस करूंक जाता, दगदणी, कश्ट वा पिडा, भोको, शिक्षा, ह्या संवसाराच्यो सक्त्यो वा संवसारा भायल्यो आमकां दिसना जातल्यो असल्यो सक्त्यो आमकां नाश करूंक शकनात. कित्याक जेजूचो मोग आमचे संगत आसता पर्यंत कोणेंच आमकां कितेंच वायट करूंक साध्य ना. जरी तर कितेंय वायट करचें सकत आसा जाल्यार जेजू म्हणटा, हांव तुजे संगत आसा, धैरान राव, तूं भिये नाका, तूं धैरान राव. हें जावन आसा पयलें उतर आमकां जेजून दिवचें ताचे हाजीरपण आसल्या कडेन. खंयसर ते जेजूचें हाजीरपण ना थंयसर आशिर्वाद नांत. देखून जें कितें आमी आजापा म्हणटा, आज जावं बरो पिडा गूण जाली आनी कितें जालें आनी कितें जालें, ही पुरो आजापा म्हणटा हांव. पूण ताच्या की प्रास आमी समजून जाय जाल्लें घडीत कितें म्हळ्यार, देव त्या जाग्यार आसा तुज्या लागीं. देव जेजू क्रिस्त बाळक जेजू त्या घडये तुज्या संगत आसा. आनी तें ताचें हाजीरपणाचो सकळ संगती बदलूंक शकता, ताचें हाजीरपणाचो सर्व सुवात आशिर्वादीत करता, सर्व तुजें जिवीत आशिर्वादीत करता. म्हळ्यार जेजूचें सांगात आमकां हर एकल्याक मस्त गरज. कशें एक आवय आमच्या घरांत आसा जाल्यार कितलो संतोश आमकां, कांयच टेन्शन ना, कांयच खंत ना, बेजार येना, संतोश समाधान आसा. पूण एका दिसा खातीर आवय घरांतून भायर गेली जाल्यार थंयसर आसल्या हर एकल्याक कितें उणेंपण भोगता, निराशा भोगता, कितें काळोख जाल्लें बरें, कितें मीस जाल्लें बरें, कांयच नातलें बरें भोगता. पूण आवय खंयसरी आसूंक बरो, घरांत ना. तशेंच देवाचें हाजीरपण, खंयसर देवाचें हाजीरपण ना थंयसर आशिर्वाद ना. खंयसर देवाचें हाजीरपण आमी वळखूंक शकता, तो म्हज्या बगलेन आसा म्हणून आमी धैरान चलता जाल्यार थंयसर सर्व संगती आशिर्वादीत जाता, सर्व संगती बदलता, सर्व संगती आमी चिंतनातले प्रास वर्त्या मापान बदलून आमकां बरेंपण मेळटा. दुसऱ्यान जेजून आमच्या पसून विनाती केल्ली, जेजू म्हणालो बापा लागीं म्हजो संतोश तांकां संपूर्णयेन मेळच्याक हांव मागतां, म्हजो संतोश तांकांय मेळचें.
कितें म्हणून जेजूचो संतोश कितें हांवें उडयलोसो सांगल्लें बरें जेजूचो संतोश म्हळ्यार कितें नवेन आतां आमी मागता हांव मनशांच्या भुरग्यां सांगात आसोच म्हजो संतोश जेजूक म्हजे सांगात रावंक जाय तसो ताचो संतोश ताचे व्हर तो संतोश ना आपल्या एक आवयक तिच्या भुरग्यां सांगात रावचो म्हणल्यार संतोश ताचे व्हरतें तिका कितें जाय देव तितलेंच आशयता म्हाका मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावचें आनी तसो संतोश बापा लागीं तो मागता ह्या भुरग्यांक दी हांवें आशिल्ले बरी ताणी आशेवंक जाय हांव तांच्या लागीं रावंक आशयता म्हणलें बरी ताणी म्हाका जेजू सांगात रावचें बापा सांगात रावचें म्हणून तांकांय ती आशा दी म्हणून तो मागता देखून मगाच्या भावांनी भयणी जेजून सांगलां हांव दाखवलो तुमी फांटे जर तर तुमी म्हाका लागोन चिडकोन रावना जाल्यार तुमकां फळ दिवंक साथ दिना आशिर्वादां मेळोंक साथ दिनात कित्याक म्हजे सांगता तुमी नात म्हजे सांगता आसल्यार हाजीरपणांत आसल्यार मात्र सर्व संगती बदलूंक हांव शकतां देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी आमी हर एक पावटी बाळक जेजूचें नवें करतना हेंच मागचें आमकांय जेजूचें हाजीरपण जाय आमकांय जेजू सांगता रावंक जाय कशें रावचें जेजूचें हाजीरपण म्हळ्यार कितें तें आमची मालगाडी सांगताली बसतना उठतना वा पेंकार दुख जाल्यार पांय दुख जाल्यार हात वयर वसना जाल्यार हर एकाक एक सुतार आसतालें सोम्या जेजू म्हणून वा सोम्या जेजू म्हजी काकूळ कर ये देवा थोडीं आतांची म्हणटात हें पुरो म्हळ्यार देवनिंदा न्हय गे देवाचें नांव व्यर्थ करचें न्हय गे देवाचें नांव व्यर्थ करचें न्हय तें देवाक उलो मारचो कित्याक देव म्हज्या संगत आसा म्हणलें तें हाजीरपण म्हाका भोगता देव म्हज्या संगत आसा हांगास आसा ताका हांव उलो करतां म्हज्या मोगाच्या मनशाक उलो करतां आमी कश्टांत आसतना कोणाक उलो मारता आमच्या प्रायम मिनिस्टराक उलो मारूंक जायना धाकतेराक उलो मारूंक जायना म्हज्या सांगता म्हज्या घरांत कोण आसा ताका उलो मारता म्हाका हॅल्प कर म्हणून तशेंच आमची मालगाडी म्हणटाली तांकां कोणें शिकयलें आतांचे बरें तांकां इतलें नियाळ नातल्लें पूण तांकां कित्याक देवान ती जाणवाय दिल्ली हर एक घडये हर एक दिसा उठताना बसतना काम करतना कितेंय करतना जाल्यार सोम्या देवा हे देवा सोम्या काकूळ कर हे सगळे उलय ल्हान ल्हान म्हूण दिसोंक पुरो पूण हांचे वरवीं आमी देवाच्या हाजीरपणान जिवंक प्रयत्न करता आनी त्या देखून आमची मलगडी खंयच्याच कारणा खातीर भियोंक नात खंयच्याच कारणा खातीर कश्टांत आसल्यारी नश्टांत आसल्यारी जिवघात केल्लो बारी उणो कित्याक तांकां देवाच्या हाजीरपणांत मेळचें पयलें उतर हांव सांगलें धैर्य घे हांव आसा धैर्य घे हांव आसा देखून आज आमी जेजूच्या देवाच्या हाजीरपणांत आसचें म्हळ्यार जावं पुरो ल्हान ल्हान संगती आमी एकांतार आयकत घरार गे घरा गे कांतार आयकात हांव एक कांतारां कितें आयकोचें बेश्टें आयकोचें न्ही आमचें काळीज सर्वेस्परातय एक संवसाक एक वाट वा आमी बायबल वाचता वा कितेंय आमी शर्मा आयकत हांव वा आमी कितेंय काम करतना सोम्याक उलो मारता हें सगळें ल्हान ल्हान संगती ह्या ल्हान संगतींनी आमी देवाच्या हाजीरपणान ताचें सांगता आसा हांव म्हणलें एक भगाक आमकां येतना खंयचेय कश्ट तें जावं दी आमकां एक ताळो आयकता भियेनाका धैर्य घे हांव आसा हांव तुजे सांगता आसा देखून मगाचेनो आमच्या हर एक दिसपर्त्या जिविताच्या हर एक घडितांनी कश्टांत वा जावं दुखांत सुखांत वा संतोशांत हर एक घडये बाळो जिवचें देवासांव म्हळ्यार हें जेजू सांगता रावचें तो कितलो आशेता की तितलें हांवें ताचें सांगता रावंक आशेवचें आनी तो बळो जेजून म्हणलें म्हजो संतोश तांचे सांगता रावचो तो संतोश आमचें तें भरपूर जाता संपूर्ण जाता आनी हें देवासांव आचरण करतनाय जेजू आमचे तांणी इतलेंच आशयता आमी ताचे सांगाता रावचें ताचे सांगाता रावल्ले वरवीं आमकां संतोश आमचो संतोश संपूर्ण जावचो ताचे सांगाता रावन संतोश संपूर्ण जाल्ले वरवीं आमी धैरान जिवचें असलें जिवीत आमचें दिसान दीस करूंक प्रयत्न करया देवाचो आशिर्वाद आमचेर समेस्तांचेर आसूं दी बालका वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो